Joseph Papa सवे सर्व एकटाय झाल्या जेजू नावान भेटो करगा बलिदान दैवी कुत्रांची सुफळ कचा दीस आयसो संभ्रमासो त्रिएक देवापासून गावसो आमचे ताळे वक्तल्या कृपे देण्याचो उगडास काढून उपकार पावडून अर्गा दिवसो सर्वेच भजन बांधी नागर वावराडाचो वावसर जातलो निर्फळ ताचे शिवाय जिणेक आमचे ना काय मोल तोच आमचे बळ आनी दैवीक सकल दीस आयचो संभ्रमासो त्रिएक देवापासून गावसो आमचे ताणे वक्तल्या कृपे देण्याचो उगडास काढून उपकार पावडून अर्गा दिवसो जिणे पळणार सांगा दिलाय फात्रा कादळनाशी आमकां उबांडलाय अनवरांतले राखून सदां सांबाळलाय हसूंक तुका आज फावो केलाय दीस आयचो संभ्रमासो त्रिएक देवापासून गावसो आमचे ताणे वक्तल्या कृपे देण्याचो उगडास काढून उपकार बावडून अर्गा दिवसो एका मौनान कालत्या काळजान याजक बापा सवे सर्व एकटाय झाल्या जेजू नावान भेटो करगा बलिदान दैवी कुत्रांची सुफळ कचा दीस आयचो संभ्रमासो त्रिएक देवापासून गावसो आमचे ताणे वक्तल्या कृपे देण्याचो उगडास काढून उपकार पावडून अर्गा दिवसो दीस आयचो संभ्रमासो त्रिएक देवापासून गावसो आमचे ताणे वक्तल्या कृपे देण्याचो उगडास काढून उपकार पावडून अर्गा दिवसो बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो क्रिस्ताते भोवमोगाच्या भावन आनी भयणीनो पयल्यान पयलें तुमकां सुमेस्तांक स्वागत म्हणटा जायते याजक भाव म्हजे सांगाता मेळोन ये मिसाचे म्हज्या रुप्याळ जुबलेवाचे मीस अर्गामीस भेटोवंक हांगासर आयल्यात तुमकां सगळ्यांक स्वागत म्हणटा देव बरें करूं म्हणटा आज म्हज्या बोगलेक दोग याजक आसात तांचोय ह्या वर्सा 25 वर्सांचो जुबलेव म्हजो सांगाती पाद्र्या
फादर पॉल पेरेरा आमी सांगाता शिकयल्या नागपूर सेमिनरींत हांगासर आसात फादर प्रकाश सेंट जोसेफ इंजिनियरींग कॉलेजीचे डिरेक्टर ते जावन आसात आनी एकलो पाद्र्याब आसात थंय सकयल फादर लॉरेन्स आमचे आदले मोगाळ विगार तांचोय आज ह्या वर्सा 25 वर्सांचो 25वे वर्स ते आचारसितात तशेंच आज आमचे सांगात आसात आमचे प्रोविन्शियल फादर प्रसाद जॉर्ज तांचोय आज व्हड दीस जावन आसा 27 एप्रील 1991 आनीक हांगासर 25 वर्सां आदीं म्हज्या पयल्या अर्गामिसाक हांगासर सेर्मांव दिल्ले पाद्र्याब फादर रिचर्ड हांगासर आसात आज तांकां हांवें सांगलें 25 वर्सां आदीं तुमी सेर्मांव दिल्लो आज परतून दीज म्हणून तशें ते खुशयेन हांगासर आयल्यात आनी हांगासर जायते म्हजे इश्ट म्हजे डोमिनिकन मेळाचे म्हजे भाव पाद्र्याब हांगासर आसात सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं हांगासर आयिल्ल्याक आनी म्हजे कुटुंबाचे आज हे संभ्रम भोव सोबीत अर्थबरीत रितीन करूंक रात दीस म्हणून मिनत काडल्या तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं आनी तुमी सगळां पयस तावन लागीं तावन पिरगजे तावन वाड्या तावन आदल्या बिरगजन तावन वार केल्ल्या बिरगजन तावन अशोकनगर तशें नागपूर मागीर जायत्या बिरगजन दिल्ली तावन हांगासर आयल्यात सगळ्यांक तुमकां बरो येवकार मागता फाटलीं 25 वर्सां विशीं ते चिंता आसतना जायतीं चिंतपां भोगना मतींत येतात आनीक याजक जावन जिवनचें सुलाबायेचें काम न्हय म्हणून आमकां सगळ्यांक गोत आसा पूण येवच्या कश्टांनी जेजूचो सांगात आमकां सांबाळ्ळें तें धैर्य आनी बरवसो जावन आसा देखून जेजू आमचे सांगात आसा जाल्यार मातेवाच्या वांजेलान सांगले प्रमाणे संवसाराच्या अखेर पर्यंत तुमचे सांगात आसतलो म्हणल्या त्या बरवशान मुखार येता आसतना कसलेय कश्ट आयले जाल्यार दूख आयले जाल्यार ताका फुड करूंक आमी सकता म्हणलो तो बरवसो आमकां सदांच मुखार वचूंक प्रेरण दिता त्याच प्रेरणान जियेत आसतना 25 वर्सां कशीं गेली म्हणून कळनात देखून 25 वर्सां म्हणटा आसतना आजुनी म्हाका उडास आसा व्हड मेळ्ळो तो दीस 1997 आनी हांगासर अर्गामीस भेटयल्लें ताच्या मागीर पयन सुरू जाल्लें 25 वर्सां मुक्तली संपली म्हणून सांगूंक कश्ट भोगतात पूण देवान दिल्ल्या आशिर्वादां खातीर देवाक अर्गां दिता आसतना तुमी म्हज्या याजकी जिणयेंत एक वांटो जावन म्हजे सांगात आसल्या खातीर तुमच्या मागण्याचो आदार म्हाका दिल्ल्या खातीर तुमी म्हाका हांवें सूख केल्ले तवळ तीत दिल्ल्या खातीर आनी अशें म्हाका प्रेरण जावन जियेल्ल्या खातीर आसल्या खातीर आनी मुखारी आसतल्या म्हूण सांगूंक हांगासर मोगान आयिल्ल्या खातीर तुमकां समेस्तांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमचे खातीर हें मिसाचें बलिदान हांव भेटयतां सक्कड हांगासर हजर आसल्या हांगा येवंक जाय आसल्या पूण जायनातल्या सक्कड भाव भयणी खातीर कुटुंबादारां खातीर तांचो उडास काडन हांव हें मिसाचें बलिदान भेटयतां पण प्रत्येक तरान उडास काडटा हांव आज माय बाबासो आनी धाकटूसो बाब डॉमिनिक डिसोजा माय रुफिना वेगस धाकटू मॅक्सिम डिसोजा हांचो उडास काडटा तांणी म्हज्या जिणयेंत व्हरतें प्रेरण जावन मागण्याच्या आदारान म्हाका हांगासर पावयला पूण आज ती हांगासर नात ती सर्गराजांत आसात आनी आयच्या ह्या दिसा खातीर ती मागून आसात म्हणलो तो बरोसो जावन आसा तांचे खातीरय हांव मागतां मोगाच्यो भोवन बेनिनो ह्या मिसाच्या बलिदानांत फावो रितीन वांटिली जावच्या खातीर सर आमची पातकां आमी वळखून घेवया देवा लागच्या आनी एकामेकालाचें बुक्सांनी मागया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव बेनिनो हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासत भगिवन सदां संकार मरी सगळ्या देवदतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव बेनिनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वस्परा देवा लागीं विनाधिकारात म्हूण प्रार्थना सर पदवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं
पोरा देवा सर्गीच्या राया सर्वोद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाचता तुझ्या तर वैभवा पासून आम्ही तुका वाकणता सोमिया जेसू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेळे भोवमोगाळ बापा म्हज्या पुण्या खातीर न्हय पूण तुजे सुउत्रावर ते उदार कृपेन तुज्या कुटुंबाचेर तुवें म्हाका अधिकार दिलोय म्हज्या मनियारपणाचे कायदे संपूर्णपणान पाळूंक आनी म्हजे जबाबदारे खाला आसलेल्या तुज्या भुरग्यांक तुजे कुशे प्रमाणे चलोवंक म्हाका करपाक दी आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्रत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना जेरोमिया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप सर्वेस्पराचे उतर म्हाका पावलें आवयचे कुशव्यान तुका रचचे आदी तुजी म्हाका वळख आसली तूं जल्मोवचे आदी हांवें तुका पवित्र केलो राष्ट्रा खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमलो हांवें म्हळें हा हा सर्वेस्परा देवा म्हाका कशें उलोवचें म्हूण कळना हांव एक भुरगो पूण सर्वेस्परान म्हाका जाप दिली हांव एक भुरगो अशें म्हणू नाका तांचेशी हांव तुका धाडटां तांचेशी तुवें वचूंक जाय जे हांव तुका फरमायतां तें तुवें सांगूंक जाय तांकां भियेनाका कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सोबे आसां उलयता तो सर्वेस्पर तेन्ना सर्वेस्परान आपलो हात फुडें हाडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनी म्हळें पळय म्हजी उतरां हांव तुज्या तोंडान घालतां उमटूंक आनी मोडूंक नाश करूंक आनी विबाडूंक नव्यान बांदूंक आनी रोवूंक सगळ्या राष्ट्राचेर आनी राजाचेर आज हांव तुका अधिकार दितां देवाचें उतर हें मोग हांव तुजो करता सर्वेस्परा देवा तूंच म्हजें बळ म्हजें घडप म्हजो निसट मोग हांव तुजो करता सर्वेस्परा देवा तूंच म्हजें बळ म्हजें घडप म्हजो निसर्वोंदार तूंच म्हजो सोडवंदार तूं म्हजें बुरूस तूं म्हजो भरवोसो तूंच म्हजो आसरो मोग हांव तुजो करता सर्वेस्परा देवा तूंच म्हजें बळ म्हजें घडप म्हजो निसर्ग हेब्रेव बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप
हरी एक श्रेष्ठ याजक मनशा मदलो विंचून काडतात आनी मनशाचे तरबेन देवा उजेर सेवा करूंक पदका खातीर काणिको आनी बलिदानां भेटोवंक नेमतात. तो अस्क जाल्ले निमती नेणाऱ्यांक आनी सुकोवन पडलेल्यांक तो कणवळेन दाखोवन सकता आनी अस्कतकायेक लागून जसे पोरजेच्या पदका पासून तसे आपल्या पदका खातीर ताणें बलिदानां भेटय जाय. आरोणां बरी देवान आपयलेले करीत कोणीय मनीस ही उडवीक आपुणूच हाती घेना. तेच बरी तूं क्रिस्तांनी श्रेष्ठ याजकाची उडवीक आपले जावन घेतलेले न्ही. बगार तुका याजक नेमला त्या देवान ताका म्हळें तूं म्हजो पूत. आयच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला. तशेंच आनी एक कडेन ताणें म्हळां तूं ससनाक मेल्किदेकाच्या याजकाच्या वर्गाचो. देवाचे उतर हे. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. हांव खरी दाखवाल आनी म्हजो बाप तोटा माली. म्हजे तें आसोन फळ दिनांतलो हर एक फांटो तो कातरून घालता आनी फळ दिता तो हर एक फांटो चड फळ ताणें दिवचे खातीर सवर्ण बेंडटा. तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयल्ल्या त्या उतरां मारिफात येदळूच बेंडून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात. तुमी म्हजे थंय एकवटान रावा तेन्ना हांव तुमचे थंय एकवटान रावतलो. जशें एक फांटो वाली थंय एक जावन रावल्या करीत फळ दिवंक शकना तशेंच म्हजे थंय एक जावन रावल्या करीत तुमी फळ दिवंक शकनात. वय हांव दाखवाल तुमी फांटे. जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावता तो यथेश्ट फळ दिता. कित्याक म्हजे विणे तुमी कांयच करूंक शकनात. देवाचे उतर हे. शुभतेच्या उतरांद्वारे मुक्सामची सर्वांची पातकां. क्रिस्तांतय मोगाळी याजक फादर जोसेफ विगार बाप हजार आशिल्ल्या सर याजकानो फादर जोसेफाच्या सैऱ्या धैर्यानो हांगासर हजार आशिल्ल्या समेस्त भावानो आनी भयणीनो. जीवन क्रिस्ताचे आमी सक्कड साक्षी आनी त्या देखून आमी जीवन क्रिस्ताक पात येवची ताचेर आमचो भावार्थ आनी ताका आमी साक्ष दिवंक जाय आनी ह्या खातीर आमी ह्या देव मंदिरांत आसा. क्रिस्ताक साक्ष दिवचें एक घडीत आज आमी तें आचरण करता. जुबलेव 25 वर्सांचें याजकी जिवीत आनी ह्या दिसा फादर जोसेफा सांगता आमी सक्कड हांगासर धन्य देवाक याजकपण आमकां पवित्र सभेंत दिल्ल्या खातीर सांगतास याजका वरवीं आमकां जाल्लें बरेंपण तें नियाळ देवाक अर्गां दिवंक आनी फादर जोसेफा खातीर तो आमच्या ह्या फिरगजीक आनी तशेंच डॉमिनिकान मेळाक आनी पवित्र सभेक
देवान ताका अभिषिक्त करणं याजक जावन नेमाक करणं ताजे मिसांव ताणें प्रारंभ केल्लें आनी आज 25 वर्सां संपयतना धन्या देवाक ताजे सांगाता अर्गां दिवंक आमी हांगासर आसा आनी ह्या वेळार भाव भयणीनो 25 वर्सां पयलें ह्या पिरगेजींत हांगासरच तांचे पयलें अर्गामीस भेटयत आसतना देवाच्या उतराचो विवर दिल्लो भौशा पदरा बागी सारल्यार कांय उडास आसूं की पुरो खंडीत जावनी आज परत 25 वर्सां संपल्या उपरांत ह्या जगपणा विशयान थोडो नियाळ आमी कर्ण धन्या देवाक अर्गां दिवन आमी हर एकल्यान समजून आमकांय आमच्या पवित्र स्नानान ह्या जाकी वर्सा जावन ह्या जाकी कुळी जावन देवान नेमला तेन्स मिसांव आसा म्हणलें आमी समजूं जाय फादर जोसेफाची 25 वर्सां 25 वर्सांचें विश्वासीपण 25 वर्सांची साक्ष क्रिस्ताक 25 वर्सांचें थिरासणपण आनी सांगत आस 25 वर्सांचें त्यागाचें जिवीत साक्रिफिसाचें जिवीत मोगाचें जिवीत सेवेचें जिवीत आनी विधेयपणाचें जिवीत आनी हें समजताना खंडीत जावन पाद्र्याबानंच सांगलें प्रस्तावानान तितलें सुलभायचें न्ही जावंक पुरो ह्या जग जावंकूच सुलभायचें न्ही पूण ह्या जग जाल्ल्या उपरांत तें जिवचेंय तितलें सुलभायचें न्ही म्हणलें म्हाका आजार आसलेल्या सक्कळ ह्या जगांक तें कळीत आसा आर्च बिस्पो फुलटन जे शीन तो ह्या जगपणा विशयांत अशें सांगता priesthood is not for oneself it is for others it is a gift of God we are unworthy but God makes us worthy आमी ना फावो पूण देव आमकां योग्य करता आनी ह्या जगपण आपणा खातीरच न्ही बगार फेल्या खातीर आनी त्या देखून हें आमी देवाचें वर्तें एक देणें म्हणलें मानून घेवंक जाय सक्कड कित्याक ह्या जग जायना जाप इतलीच देवाचें आपोवणें जाय जाय आनी देवाच्या आपोवण्याक पाळो दितलो व्यक्ती जाय जाय आनी त्या देखून देवान जोसेफाक आपयलें ताणें देवाच्या त्या उल्याक पाळो दिलो आनी ह्या जाकी जिणयेक ताणें शिकाप जोडलें आनी ह्या जाकी दिक्षा घेवन ताणें 25 वर्सां क्रिस्ताक विश्वासपण रावल्लें क्रिस्ताक साक्ष दिल्ली क्रिस्ताक ताच्या लोकांक सेवा दिल्लें तें वर्तें बेसांव जावन आसा हें एक वर्तें आशिर्वाद मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो सक्कड ह्या जग कित्याक जायनात म्हणलें आमकां समजता थोडे फावटी ह्या जग जावंक गेल्ली थोडे फावटी फाटी आयिल्ले आसात आनी ताका समाज एका दृश्टेन तांकां पळयता एक दृश्टांत सान जुआंव मारिया वियान्नी दियेसिसीच्या मात्रेने सक्कड ह्या जगांचो पात्रोन तो आनी ताज्या 150 वर्सांच्या त्या जुबलेवाच्या संदर्भार ताणें पवित्र सभेंत सांज जावन त्या वेळार बाब साहेबान ह्या जगांचें वरस म्हण पासार केल्लें आनी आमकां सांजो मारिया वियान्नी विशयान कळीत आसा शिकपांत भारी पाटी आनी त्या देखून हाका ह्या जाकी शिकाप करूंक देवशास्त्र आनी तत्वशास्त्र शिकोवंक जावचें ना म्हणून ताका पाटी धाडिल्लो पूण ताज्या विगारान ताका कुमोग करना ताज्या सांगाता रावन ताका थोडे इशारे थोडी शिकवण दिवन उपरांत ताका परत्यान सेमिनारीन फाटींक हाडून घेवन एक नावार्दीक सांत तो जालो आनी ताजी जिणी आमकां कळीत आसा 18-20 वरां खुमसारीन बसून आल्स म्हणल्या त्या फिरगेजींत थंयसर सुखीदाड आयिल्ल्या त्या फिरगेजींत तितले जिवाळ केले लोकांचो भावार्थ जिवो केलो आनी जोरून आपणा खातीरच न्ही तो आपलो जीव जोरून तो मेलो आनी अशें तो
तो आज सक्कड याजकांचो पात्रोन तशें म्हणटाना सक्कडांक याजक जावंक आपण न्हाण तरी थोड्यांक आपयलेल्या वेळार थोडे समस्ये मुखार येतात. तशेंच आनी एकलो सांत जेराल्ड माजेल्लो तो गर्भेस्त स्त्रियांचो पात्रोन ताकाय शिकपांत फाटी आसा म्हणून पार्लराचें बागील काडूंक म्हणून मात्र ताका नेमाक केल्लें. पार्लर बॉय जावन तो एक सेमिनारीन गेल्ल्या वेळार हें काम करतलो. मागीर ताका जायते कश्ट आयले पूण आमकां ताची जिणी सांगता केवल त्या पार्लराचें बागील उक्तें मात्र न्ही सर्गींचीं दारां तो उक्तें करूंक शकलो. ताका आशिल्ल्या त्या पवित्रपणान आनी ताका मेळिल्ल्या त्या देण्यांत ताणें कशें सगळें जिवनच परिवर्तन केलें. तो सेमिनारीन शिकताना एक 50 वर्सां प्रायेची स्त्री ताच्या पाठीक लागली पूण तो खंयच्याच रितीन त्या वडण्याक बली जायनासतना रावूंक ताणें प्रयत्न केलें. देवाची सकत ताणें मागली पूण आपणाच्या कुशेक तो कल्तीमान घालना म्हणून ह्या स्त्रीयेक कळलेंच ताच्या सुपिरियराक तिणें नाका जाल्लें सांगून दिलें आनी काणयो केल्यो घडपां केलीं आनी आपुणूच हाका साक्ष तो म्हजे कडेच अनैतीक संबंधान जियेला म्हणून ताचेर अपराध मांडलो. सेमिनारीच्या वडिलांनी ताका फाटीं धाडचो हो योग्य न्हय म्हणून चिंतलें पूण तो म्हणटालो देव नितीदार सत कितें म्हणलें तो रुजू करतलो आनी त्या देखून हांव खंडीत जावनी ह्या वडण्यांक बली जावना आनी देखून देवा म्हाका तूं राखून व्हरू म्हाका शांतीपणान चलय म्हणून तो दिसपडते मागतलो. आनी अशें उपरांत ताच्या सुपिरियराक कळ्ळें हो निरपराधी आनी भाग्यवंत मनीस मागण्याचो मनीस आनी ताका सेमिनारीचें शिकप मुंदरसून सांगलें आनी तो याजक जालो आनी एक सांत जालो. मोगाच्या भाव भयणीनो असलीं गणितां जायत्या जाणांच्या याजकाच्या जिणेंत घडल्यांत आनी ताका जायते याजक तेच तांच्या विशयांत सांगतात. आमकां याजकपण सुलभाचें न्हय म्हणलें कळीत आसा आनी एक याजक जावचें तर आतांच्या काळार जावचें मात्र न्हय जियोवचें एक पंत आव्हान. इट इज ए चॅलेंज. तितलें सुलभ न्हय. मडवळाच्या पात्रा बरी याजका विशयांत जायतीं घडपां जायत्यो काणयो आनी लोक हांवें भोवशें सांगिल्लें फादर जोसेफ तुमकां उडास आसतलें. आज तुजे खाली 2 दोळे पूण तुका जायते दोळे पळयतले म्हणून तशेंच फाटल्या 25 वर्सांनी जायत्या दोळ्यांनी तुका पळयलां आनी तुजे विशयांत अभिप्राय विचारले जावंक पुरो पूण जाल्यारय तुजें तें विश्वासपण तुजें 25 वर्सांचें समर्पण 25 वर्सांची त्यागाची जिणी 25 वर्सांची सेवेची जिणी ती एक क्रिस्ताक साक्ष आनी त्या देखून हें पंत आव्हान तुवें घेतलें आज खंडीत जावनी 25 वर्सां उपरांत तुका तृप्ती आसा. याजकी जिवीत एक पंत आव्हान मात्र न्हय इट इज ऑल्सो ताका आमी म्हणटा एक एडवेंचर. तेनसिंग ताणें एडवेंचर केल्लें तुमकां कळीत आसा. एव्हरेस्ट शिखराक तो चडलो आनी जायते जाण एडवेंचर करूंक मुखार वेतात. पर्वतारोहणाक जावंक पुरो या स्विमींगाक जावंक पुरो या विविध नमण्याचे एडवेंचर थोडे युवा जण थोडे मनीस करूंक शकतात आनी प्रयत्न करतात. याजकी जिवीत जावन आसा एक एडवेंचर. कित्याक म्हण सांगल्यार तें पंत आव्हान मात्र न्हय एडवेंचर तें सुलभाचें न्हय. संवसाराचो वसो इतलो वत्ताड घालता की आनी संवसाराचो दबाव इतलो प्रभाव घालता की आनी ह्या व्हडा सांगता आमी ताच्या विरोध उपयोंक जाय. इंग्लिशान सांगचें जाल्यार इट इज इजी टू ड्रिफ्ट अलॉंग द करंट बट टू स्विम अक्रॉस द करंट इज डिफिकल्ट. ह्या सकड तेंतेसा विरोध सांगता सगळ्या संवसाराच्या वत्ताड्या दबावाच्या विरोध आमी उपयोवचें तितलें सुलभाचें न्हय. पूण हाका साद आसा तें कशें गे म्हण सांगल्यार
देवाची वर्ती कुरपा देवाची वर्ती सकत त्या वर्दीच्या दिसा बिस्पान सांगली ती उतरां ताका याजकाक मतींत कणसमचें तसलीं लोकांनी हाडलेलीं दानां तूं घे तूं कितें करताय तें समजून घे कुर्सायल्या क्रिस्ताक तूं पळय आनी ताचे सारकी तुजी जिवीत जावं दी म्हणून मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो सांपावल सांगता म्हजी कृपास तुका पुरो म्हणून खंडीत जावनी देवाची कृपा नासल्यार हें पंत आव्हान हें एडवेंचर एका याजकाक करूंक जायना याजक थोडे फावटी सुकोन पडटा जावंक पुरो थोडी येसकत काय आसा जावंक पुरो पूण तेय रक्त मासाचे मनीस म्हणलें समजूंक जाय काल रानर म्हणलेलो देवशास्त्रज्ञ सांगता प्रिस्ट इज नॉट एन एंजल फ्रॉम अबाव प्रिस्ट इज नॉट ए मॉन्स्टर फ्रॉम बिलो एक याजक वैरतावन सरकारतावन देवल्लो आंज बडवो न्ही या भुमीच्या गर्भांत तो राक्षसी न्ही थोडे फावटी सांगता तो राक्षस सैबा म्हणून पूण तशें अर्थ कालिंगी म्हण सांगल्यार काल रानार भोव अर्थाबरीत रितीन सांगता तो म्हणटा इज नॉट एन एंजल फ्रॉम अबाव मनीस रक्त मासाचो सैमाच्या वडणेचो पूण त्या याजकी बेसांत ताणें रावा जाय तर पयल्यान पयलें ताणें सक्रामेंता मुखार करसूनचो तो वेळ ताणें भेटोवचें तें बलिदान आनी ताची ब्रिवियरी आनी सांगात आस मरियमायेची भक्त कारण ताणें करचें थेर्स इतलें मात्र एका याजकाक आदार दिता शिवाय आनी लोकांनी केल्लें मागणें लोकांचें उत्तेजन तेंय आसा जायतो लोक याजकां खातीर मागता पिरगजविकारा खातीर मागता तांच्या सैरधैरांच्या याजकां खातीर मागता सांगात आस जायतो लोक तांकां साक्रामेंत दिल्ले याजक आसात तांचे खातीर मागता त्या देखून याजकांक खंडीत जावनी ताजे वैयक्तीक मागणें देवा लागीं असो संबंद ताणें साक्रामेंता मुखार करचोचो वेळ ताणें वाचचें देवाचें उतर सांगात आस ताणें विशेश जावन ताजें वैयक्तीक मागणें आनी तेर्स हे मात्र ताका बोळ दिवंक शकता आनी आयच्या वांजेलान सांगले प्रमाणे म्हजे विणें तुमी कांयच करूंक शकनात आमी केवल एक फांटो दाखवाली थंय एकवटान रावल्यार मात्र जीव आसा फळ दिवंक शकता हांव ना जाल्यार जायना थोडे फावटी याजकांच्या जिणेंत निरासपण आयिल्लें आसा सुखीदाड आयिल्लें आसा आनी थोडे फावटी असले सुखीदाड स्पिरिच्युअल स्टेरिलिटी म्हणटा आमी आत्मीक संगतीन तो एक सुखीदाड येता आसतना जायतें सोशल वर्क जायतें बांदपां जायतें बरेंपण ताणें पिरगेजेंत आर्थीक आनी तशेंच इतर अभिवृद्धी केल्या जाल्यार हर एका याजकान पळोवंक जाय आपल्या आत्मीक संगतीक सुखीदाड येनातले बरी त्या खातीर याजकान ताणें भेटोवचें तें मीस दिसपडतें हर एक दीस ताणें भेटोवंक आसा आनी तें भोव भक्तीपणान भेटयल्यार मात्र ताका तें फायद्याचें जाता सांगात आस ताणें करचें तेर्स नंतर याजकाच्या जिणेंत सुखीदाड येवन थोड्या समस्यांक बली जावचें आसा या थोडे फावटी याजक कोण नाका म्हाका आपोवणें हांव कोण ना या हांवें आनी जिवन याजक बेसांत म्हाका मुंदरसूंक जायना म्हणून थोडे फावटी चुकोवन पडटा असल्या संदर्भार मोगाच्या भाव भयणीनो आमी तांकां तसल्या याजकांक आदार दी जाय तांचे खातीर मागा जाय आमचे मागणें आमी निरंतरी भेटोवंक जाय म्हणलें सदांच उडास दवरी जाय मुखारसून वचचें जाल्यार आयच्या वाचपांत जेरोमिया प्रवादी म्हाका उलोवंक कळना हांव एक भुरगो पूण देव सांगता आवयच्या गर्भांतावन आसतनाच तुका हांवें वेगळो दवरला आनी देव ताजेंच उतर ताज्या तोंडाक दिता आनी हांव कितें सांगता तें तूं कर तुवें वचत जाय आनी तो हांव आनी भुरगो म्हणना हांव वेता म्हणून तो गेलो तशेंच हर एका याजकान दिसपडतें एकटी याजक जाल्यार पावना दिसपडतें जेजूच्या देवाच्या कुशेक ताणें कल्तीमान घालूंक जाय हर एक दीस ताणें तें सांगूंक जाय हांव तुका खलतीमान घालता तुज्या कुशे प्रमाणे हांव चलता म्हणून सांगल्यार मात्र ताका ताज्या जिणेंत मुखारसून वचोंक साद जाता आज 25 वर्सां संपयत आसतना एका याजकान खंडीत जावनी ताणें पळय जाय अशें ताजी जिणी पळयत आसतना ताका भोगता वय हांवें देवाक अर्गां दी जाय पापा जुआंव पावल दुसरो ताणें सांगिल्लें 4 ब्लेसड लुक्स
आनी ती जावन आसा एक याजकान ताज्या जुबलेवाच्या दिसा या ताजे याजकी जिनी नियाळत आसतना ताणें पळय जंय मुखार पळयत आसतना ताका आनीकी बावडतान मुखार वचोंक आनीकी क्रिस्त ताका आपयता ताचेरच ताची मोत कणसोवन ताणें मुखार वचोंक जाय. ताणें फाटीं पळयत आसतना फाटलीं 25 वर्सां या इतलीं सेवेची वर्सां देवान म्हाका आदार दिला त्या देखून देवाक हांवें अर्गां दिवंक जाय. आनी आपणा इतलेंच एक याजकान सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन म्हणटा आपणा भितरच ताणें एक दिश्ट घालून पळयली जाल्यार ताणें ही हॅज टू फायंड गॉड दिसपडटें ताजे जिणेंत तो दैवीक अनुभव एका याजकाक जाय जायच आनी तो जाता आनी त्या देखून मात्र तो याजकपण जिवंक शकता. आनी ताणें उपरांत मुखार पळयत आसतना आनी कितें म्हाका आसची ती वाट सम्यान वेल्लीच वाट हांवच वाट सत आनी जिवीत आनी ह्या वाटेनच आपणें वचोंक जाय. हांवें तुका विंचला तुवें फळ दिवच्याक बरोवन ओम तुमच्या मापान फळ दिवच्याक हांवें तुका विंचला म्हणून पवित्र पुस्तकाची उतरां एका याजकाक धैर्य दितात. तशें जायतीं उतरां पवित्र पुस्तकांतलीं एका याजकाक ताच्या जिणेंत प्रेरण जावन आसा. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो तर आयच्या दिसा हे नियाळ आमी करता आसतना आमी कितें बरें मागयेत आमच्या याजकाक. पापसाहेबान आतांच्या पापसाहेबान सांगल्या प्रमाणे ए shepherd priest is a shepherd and as a shepherd you smell the sheep. तुज्या शेळयांचो परमळ काणगे म्हळ्यार अर्थ शेळयांची गरज कितें म्हणलें तें समजून घे आनी ब्रिंग द ओरिजिनल फ्रेशनेस ऑफ द गॉस्पल. तुज्या जिणेंत त्या पवित्र पुस्तकाचो संतोष पापसाहेब म्हणटा द जॉय ऑफ द गॉस्पल तो पवित्र पुस्तकाचो संतोष तुजे थंय फाटीं हाड. पापसाहेबान रिलिजियस धर्म भयणीक तांकां उद्देशून सांगतानाय ताणें सांगिल्लें रडकुरी जायनाकात तुमी रडकुरी न्ही केदाळय हास्त्या तोंडाची देर शूड बी जॉय ऑन युअर फेस. एका याजकाच्या तोंडार हांसो तो परजळ आसा जाय तर ताका खंडीत जावनी भितरली कुरपा दैवी कुरपा ताजे थंय आसूंक जाय नातर ताज्या मुखा म्हळ्यार ते परजळ आसूंक असाध्य. परजळ म्हळ्यार भायलो सोबिताय आउटसायड एपियरन्स म्हणान सांगचें न्ही पूण ती एक तृप्ती एका याजकाक भोगूंक मेळटा आनी ती तृप्ती लोकी पळोवंक शकता. हो याजक हाचे जिणेन खंडीत हाका तृप्ती आसा हाका समाधान आसा अशें म्हण चिंतून लोक तांचो मोग आनी तशेंच तांची सेवा आनी तांचो सांगात याजकांक दितात आनी अशें दिल्ल्यान जायतें बरेंपण याजकांक जालां. आनी याजक आज तांची जिणी देवाक समर्पीत करता आसतना आमी हांगा पास्कांची वात पळयता कशें ती वात आपणाक तिर्स जळना बगार ती त्या वातींतल्यान आनीक जायत्यो वाती पेटयत 100 आनी 100च्या चड वाती पेटोवन वशयत तिजो परजळ उणो जायना. तशेंच एक याजकान आपणा खातीरच जियोवचें न्ही पेल्या खातीर पवित्र सभे खातीर पवित्र सभेच्या लोकां खातीर ताणें जियोंक जाय आनी हो निर्णय एक याजक करता. निमाणें एका याजकाक मरिय मायेची ससाय जाय जायस. मरी माय याजकांची विशेष रितीची पात्रोन सांतीन या याजकांची मजतदार म्हणून पवित्र सभास मानून घेता आनी एका याजकान मरियाळ भक्त जावंक दिसपडतें कोण काडून तेच करचें आनी ह्या वरवीं ताका बरेंपण जाता. मरी माय ताका सुदारसून व्हरता मुखार फुडें बरवशान वचोंक ताका साथ जाता. सा पेद्रूचें पत्र 2 पत्र अध्याय 3 वाक्य 12 आमी बरवशान आसा आनी आमकां बरवसो आसल्यान मुखली जिणी ती जावंक पुरो कश्टांची जावंक पुरो पिडेची जावंक पुरो या इल्ली उतर प्राय जावंक पुरो या निरोधांची वेळ जावंक पुरो पूण खंडीत जावनी एका याजकाक तांतू तृप्ती आसा. प्रिस्टूड इज नॉट गेटिंग ओल्ड. एक याजक 25 वर्सां जाली म्हणटाना आज 25 वर्सांचो म्हातारो जालो म्हणून अर्थ न्ही बगार तो परजळ वर्दीचो आणखी आसूंक जाय आनी तो उजवाड ताचे थंय आसूंक जाय. सांपाल सांगता वेन आय एम वीक देन आय एम स्ट्रॉंग. त्या दाळा हांव अस्कत म्हूण म्हाका भोगतागी त्या दाळा हांव बळवंत. पवित्र पुस्तकाची उतरां एक याजकाक खंडीत जावन ताचे जिणेंत भोगता मस्त बडी भोगता हांव अस्कत म्हणून पूण ती अस्कत काय आसतना ताका तें भोगूंक मेळटा ती भितरली कुरपा ती कुरपा मेळटा आसतना वेन आय एम वीक
देन आय एम स्ट्रॉंग. सांग पावलोन सांगले बरी ताच्या अस्कत काय ती ताका बळ मेळटा, गटाय मेळटा आनी तो जैत व्हरूंक शकता. माय ग्रेस इज सफिशियंट फॉर यू फॉर दी. म्हजी कृपा आसता तुका पुरो आनी असली कृपा मेळ्ळ्यार मात्र मनीस मुखार वचोंक शकता. मगाच्या भावान आनी भयणीनो, हेब्रेवांक बरयलें पत्री आज स्पश्ट रितीन सांगता एक याजक तो कितें जावन आसा आनी आज ते आमी वचपान आयकलें. तुमकां सगळ्यांक आमी याजक भाऊ तुमच्या लागीं विनंती करची इतलीच, तुमच्या याजका खातीर मागा, देव आपण्या खातीर मागा आनी याजका थंय बरें उलोवणें, याजका विशयान बरें उलोवणें उलयल्यार आनी बरो सहकार दिलो जाल्यार आनी विशेशण मागण्याचो आदार दिलो जाल्यार जायते जण युवा जण आनी चलयो धार्मीक बेसाक मुखार येतली आनी पवित्र सभेंत धार्मीक आनी याजक आसोन आमकां आनीकी आमचें मिसांव काम बऱ्या रितीन करूंक आमकां उर्बा सकत मेळटली. फादर जोसेफ तुमकां आमी अभिनंदन पठयता. हजार असलो सकट लोक तुमचे खातीर मागता आनी तुमचें मिसांव आनीकी सुफळ जावन दी. बऱ्या भलायकेन आसोन समयाची सकत तुजें तें आसोन देवाच्या उतराचें बळ आसोन फुडें आयिल्लीं सर चॅलेंजां ह्या सर समस्या फुडें कर मुखार वचून तुज्या याजकी जिणेंत तृप्ती सदांच तुका मेळोवन दी. एक याजकान ताका जिणेंत तृप्ती आसूंक जाय आनी ही तृप्ती तुका मेळोवन दी म्हणून आमी मागता आनी तुमच्या याजकपणाचे उल्हास पठयता आनी देवाची दराळ आशिर्वादां मागता. ह्या पवित्र एवकारिस्ताच्या बलिदाना वेळार आमी परत समयाक आमच्या श्रेश्ठ याजकाक आमच्या काळजान घेत आसतना तो आमच्या काळजान रास करून दी आनी आमकां सदांच कृपेन आनी सक्तेन भरून दी. जायते याजक पवित्र सभेंत बळान आनी धैर्यान आतांच्या काळार जायते समस्या आसात. आमच्या भारतांत आमच्या गांवांत आमी पळयता आमचो भावार्थ प्रसार करूंक आमकां अडखळी आसात. आमचो भावार्थ जियोवंक आमकां अडखळी येतात. पूण हर एकल्यान क्रिस्ताक साक्ष दिवचें तें प्रयत्न करूंक जाय. आमी याजक आनी धार्मीक आमी भावार्थी लोक देखून आमचेच विशयांत आमी उलटें उलोवन ह्या याजकपणा विशयांत उलटें उलोवन ह्या धार्मीक मेळा विशयांत ह्या समर्थ विशयांत उलटें उलयनासतना आमी सगळ्यांनी सांगात येवन धैर्यान क्रिस्ताक साक्ष दिवंक आयच्या युकरिस्तांत आमकां सगळ्यांक बळ आनी कृपा मेळोवन दी म्हण मागया. आमेन. मगाच्या भावन भयणीनो, फाटल्या 25 वर्सां खातीर देवाक अर्गां दिता आसतना आमी सकड ह्या याजकी पयनाचो वांटो जावन आसा देखून आमच्यो गरजो आमी देवा बापा मुखार उबारून देवाची मजत आमी मागया आनी आमकां आमची मुखली जिणी भवार्थान जियोवच्या खातीर एकवटान रावच्या खातीर तो कृपा दिवं दी म्हणून आमी भवार्थ्यांच्या प्रार्थना मुखांतर मागया. आमची जबाब मोगळा बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. मोगळा बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. मोगळा बापा मागता आमी तुजी पवित्र सभा सोलोनवरच्या भगवान बापा फ्रांसिसा पासत आनी ताका आदार दितल्या सर्व बिस्प याजक आनी धार्मीक भयण्या बसत तुज्या पुतान दिल्लो मोगाचो सेवेचो आनी त्यागाचो संदेश स्वीकार करून त्या प्रमाणे तांची जिणी मांडून हाडून तुज्या शेळ्यांक तुजेशी हाडची जबाबदारी तांणी बऱ्या रितीन पाळोवंक तांकां आदार दी म्हूण मागता हांव. मोगाळा बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. दयाळा बापा मागता आमी आज याजकी दिक्षेचो रुपेचो आचरसूंच्या आमचो भाऊ बाप जोसेफ तशेंच तांच्या सर सांगाती याजकां पासत तांच्या कळमीत नातिल्ल्या सेवेक तुका आमी अर्गां दिता आसतना तांच्या मुखल्या दिसांनी तांकां तुजो सांगात कुडीची भलायकी आनी मतीचें शांत समाधान दिवन सांबाळून व्हर आनी तांच्या मिसां वावरांत यशस्वी लाभय म्हूण मागता हांव. मोगाळा बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. सर्गींच्या बाप्पा हो तुजें दराळ आशिर्वादां बाप जोसेफाचेर आनी सर्वरितन कुमोग केल्ल्या ताच्या कुटुंबाचारांचेर सैरा धैर्यांचेर आनी हिताच्या चिंतकाचेर तांच्या उदार मनाक त्यागाक आनी मोगाक 100 वांट्यांनी बेसांव दी म्हूण मागता हांव. मोगाळा बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक. मोगाळा बापा
मागता आमी अंतरलेल्या बाप जोसेफाच्या जन्मदातारा आणि बाबापासत तांकां ससना सविशय दिवन सर्गी देवदूताच्या वरान मेळोवन तुका सदांच रूप रूप पळोवचें भाग फावो कर म्हण मागता हांव. मोगाळा बाप्पा तुझ्या भुरग्यांची मागणी ऐक. दयाळा बाप्पा मागता आमी तांची निस्वार्थ सेवा दिवन फिरगस सोलोनवरच्या फिरगस विगार सहाय्यक विगार आणि सर याजक धर्मिका आणि सर फिरगस घरा पासत सदांच तांचेर कुटुंबां स्पिरीत आसून आणि देखी बरीत फिरगस कुटुंब बांदून हाडूंक जाय असची दराळ आशिर्वादा तांचेर वोत म्हूण मागता. मोगाळा बाप्पा तुझ्या भुरग्यांची मागणी ऐक. बापा सर युवा जाणा पसत मागता हांव तांचेर देवा पवण्याचें बी उमपून तुज्या उल्याक पाळो दिवन संवसारार तुजें राज बांदून हाडची हातेरां जायशें कर म्हूण मागता हांव. मोगाळा बाप्पा तुझ्या भुरग्यांची मागणी ऐक. पदवेदार बाप्पा घाल तुझे विसणार आशिर्वादा हांगा जमलेल्या आम्हा सर्वांचेर आमच्या जिणेची हर एक घडी मोगान आनी उपकारी मनान जिवन तुझ्या पुताच्या मोगा साक्षान जिवन आमकां कृपा दी म्हूण मागता. मोगाळा बाप्पा तुझ्या भुरग्यांची मागणी ऐक. भोवमोगाळा बापा ही आमची मागणी तूं मानून घे. आमकां मोगाची एकवटाची जिणी जियोंक कितें गरज आसा आनी आमचे मिसांव बऱ्या तरान जियोंक आमकां कितें गरज आसा तें तूं दराळ मापान आमकां रितेस राव म्हूण आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. मुझे है जीवन केलाय ते पावन पवित्र मरुद्र तुझा. मुझे है जीवन केलाय ते पावन पवित्र मरुद्र तुझा. मका सा भेटून देता स्वातिक तुझे सेविक सोम्या आसाव लागता. सोम्या तुका देव कितें हांव जावं काणीक मोची. हातां बोटां सरून तुका हाडून येता हांव उंडो दाकां सरो देणी तुज्या मोगाची. हातावरा फोड करतू तो सुफळ दैवीक दयाळ हातां तुज्या. हातावरा फळ करतू तो सुफळ दैवीक दयाळ हातां तुज्या. म्हाका सांगून देता जीवन तुजे सेवेन भेटोंक हांव आशेता. सोम्या तुका देव कितें हांव जावं काणीक मोची. हातां बोटां जरम तुका हाडून येता हांव उंडो दाकां सोरो देणी तुज्या मोगाची. सोम्या तुका देव कितें हांव जावं काणीक मोची.
जरम तुका हाडून येता उडो दाका सोरो देणी तुझ्या मोगाची मोगाच्या भावांनी बहिणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक म्हणटा तसलें जावं दी म्हण मागात तुमच्या हातांतलें बलिदान प्रामाणीक आनी निर्णयक आमच्या आनी पवित्रच्या देवाक सगळेच भो मोगळा बापा ह्या दिसा घेतल्या म्हज्या याजकपणा पासून म्हज्या भाव भयणी बराबर काळजांत हांव तुका दिनवासता आनी हो वखानेचो याजन तुका भेटयता तुजो याजक जावंक म्हाका फावो न्हय तरी तुवें म्हाका आपयलाय फावो ते बरी तुजी सेवा करूंक तूंच म्हाका आसलय आनी पवित्र सभेंत तुज्या सेवकांचो संख्या वाडय या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेश्वराक आमच्या देवा धीन वासुया सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्व काळी आमी तुका वाकानूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो पुनोदी करून या उत्तम काळार तुझ्या महिमेची कीर्ती आनी वाखांनी वर्त्या दबाजान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली तोच तो दुलोब निरापराधी मेंढरो संवसाराचे पाप काडता तो आपण मरण ताणे आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपण पुनर्जीवन जावन नवे जिवीत आमकां दिले देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे चरदळबार निरंतरी गायतात तुझे मोका Dălbaranțul se vezi portu Săgani somsa Băla tu cea băi maman Sărghitu ca cei Sărghitu ca cei Sărghitu ca cei Sărvezi pora ce n-ami E tata ca cei Sărghitu ca cei Sărghitu ca cei Sărghitu ca cei बापा खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखाणटा कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्म्याचे सक्तेन सर जीव आनी पवित्रपण उपजता उदेन तिताम नसतम ते पर्यंत तुका एक निर्मळ बेटवणी करच्याक एक खाशा पर्जा तूं जमयत आसाय देखून बापा खालतेपणी आमी हे मागणे करता तुका बेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर ताचीच आज्ञा पळोवन आमी हो संस्कार समरमता तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी कयात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची
तेसवरी जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वसलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत, पातकांचे बोक्सांनी मेळच्याक तुमचे बसत आनी सुमेस्त मनशां बसत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. Vortăso gurt părgătuia. Sumia Jesu, तुझे मरण आम्ही समारंभा, तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही प्रगटा. तुझ्या येण्या सौम्या जेजू आम्ही अद्वैता. बापा, आमचे सोडवणे पासत तुझ्या पुतान सोसलेल्या कष्ट मरणासो, ताच्या आनंद भरीत पुनर्जीवनपणासो आनी सरगार चडण्यासो आमी भक्तीपणी उकटास करता आनी तो परत येतलो म्हण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगात जोडल्या, तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पसताय तांकां ताच्या पवित्रत्म्यान भर आनी जेजू सवे एक कूड आनी एकत्म आमी जावंक निर्मी. तुका भेटलेलें सासनीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भाग्यवंत ओंकार मरयेच्या, तुज्या भाग्यवंत धर्मदूतांच्या आनी वैभवी रक्षकांच्या, भाग्यवंत जुजेच्या आनी समेस्त भक्तां सांगाता तुवें वेंचून काडिल्ल्यांच्या दायजांत आमकांय वांटो मेळ्ळो. तांच्या विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हण आमी विश्वास धरता. बापा, हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगत मेळ्ळी, तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हण आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापाच्या आनी पिटर पावल आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या समेस्त गवळ्या आनी मनेरां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतल्या सगळे परजे संगाती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुज्या पवित्र सभेक भावार्थान आनी प्रितीमोगान तीर. तुझे हुची तुवें एकठांय केलेल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कनवळ्या बापा, संवसारांत शिंपडल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजें थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या भावा भयणीक आनी तुजी इश्टगतीत ह्या संवसाराक अंतरिल्ल्या समेस्तान मैपासान तुज्या राजान घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून सासणाक दोशी जातल्या म्हण आमकां बरो विस्वासा क्रिस्त आमच्या समे वरवीं त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन सांगता मेळून भक्तीपणान आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी गोशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें आमचीं पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवंदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान केल्यांक आमकां तुजे उदार काकोळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. सुमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मतांक पळय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ, जो जी येताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक
सोम्याची शांती सदांकाल तुमचेर सोवे आसो. माया मोगासून एकवटा सुगुरचो एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाची शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. मोगाच्या बोन आनी बेनिनो, हो जावन आसा जेजू क्रिस्त खरी दाखवाल. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाका पयल्यांत सर्व आमी सुभागी. मोजा देवा येतो काळजान मोजा पोवीत कर काळीजे कृपेन तुझ्या घे तू म्हाका गोपान तुझ्या. मुझा सोमिया मुझा देवा ये तू काळजान मोजा पवित्र कर काळीजे कृपेन तुझ्या घे तू म्हाका गोपान तुझ्या. जीविता उंडो सोमिया मोगान म्हाका तू दिता कुर्पेशेल्यान दनिया म्हाका सदां नेटयता. तेरे कर सोमिया बावात मोजो तुंच मोजो राय काळजासो. तेरे कर सोमिया बावात मोजो तुंच मोजो राय काळजासो. मुझा सोमिया मुझा देवा ये तू काळजान मोजा पवित्र कर काळीजे कृपेन तुझ्या घे तू म्हाका गोपान तुझ्या. मोग माय पासाची जिणी दिल्या तुका हांव ऋणी भेटयता कालते भोणी ही जीण तुजे चरणी. सेवेल सोमिया तुझ्या लागता म्हाकाच तुका भेटयता. सेवेक सोमिया तुझ्या लागता म्हाकाच तुका भेटयता.
मोजा सोमिया मोजा देवा ये तू काळजान मोजा पवित्र काळीजे कृपेन तुझ्या घे तू म्हाका गोपान तुझ्या पदवेदार आणि ससनाच्या देवा तूं सगळ्या सुगुणाचो आरंभ आनी संपूर्णाय म्हाका तुजो याजा करून जेजूचें बलिदान तुका भेटोवंक तुवें म्हाका फावो केलें देखून म्हज्या भाव भयणी बराबर कलत्या काळजान तुका दिन वाचता या बलिदाना वरवीं करण्यांनी बरें मात्र करूंक आनी शिकोवणेन सतत शिकोवंक आनी हे बरी उतरान आनी करणेन बावरत्यांक तुजे मोगाचे वाटेन तुजेशी पावोवंक म्हाका फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तकली बगावन आमी देवाचे आशीर्वाद घेवया सर पदवेदार देव कनवळायन आपलो आशीर्वाद तुमचेर घालूं आनी सडवण दिवपी जानवायाची वळख तुमकां फावो करूं भवार्थाचे शिकोवणेन तो तुमकां पोसूं आनी बऱ्या करण्यांनी तिरायेन वाडोवंक तुमकां करपा दीव शांती समाधानाचे वाटेर तुमची पावलां सांबाळून तोसो मोगाळ देव तुमकां आपणाशी सोलोवन व्हरूं आनी सर पदवेदार देवाचो बापाचो पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशीर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे थवे सदां आसूं ओसोनयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा मिसाच्या बलिदाना उपरांत बाप जोसेफ सोजाक उल्हास पटोवचे मोठवे कार्यक्रम म्हज्या उजव्या कासच्या सभा सालांत चलतले तुम्ही सर्वांनी या समारंभांत वांटोले घेजे म्हणून आपोवण दिता मिसाचे बलिदान जाल्लेंच सर्वांक थंड पिवानाची वेवस्था केल्या थंड पिवान स्वीकार करून गळाई करिनासतना तुम्ही त्या सभा सालांत जमो जाय जेवणा उलो दिता सर्व याजकांक आनी धार्मीक भाव भयणीक जेवणाची वेवस्था मिनी हॉलांत केल्या कारण नंतर जावन कोणी याजकांक आनी धार्मीक भाव भयणीक समारंभाक रावोवंक साथ दिनात तांणी मिनी हॉलांत पयलेच जेवण स्वीकार करची वेवस्था केल्या सर्व याजकांनी मिसाच्या बलिदाना उपरांत हांगासर एक तस्वीर ग्रुप फोटो काडूंक मुखार जे म्हणून हांव उलो दिता मोगाच्या भावनेन बेनिनो आयच्या मिसाच्या बलिदानांत तुमी वांटो घेतला तुमकां सुमेस्तांक देव बरें करूं प्रत्येक तरान आमच्या याजक भावांक हांव देव बरें करूं म्हणटा हांगासर येवन ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवन सांगाता मेळून हे मिसाचें बलिदान भेटोवन मागल्या खातीर आज हे मिसाचें बलिदान लितुर्जी बऱ्या तरान सोलोवन व्हरूंक कुमक केल्ल्या आमच्या कोयरिस्त हांच्या सर सांद्या खातीर हांव देव बरें करूं म्हणटा आल्तार भुरग्यांक देव बरें करूं आनी ही लितुर्जी करूंक तयार करूंक कुमक केल्ल्या सुमेस्तांक वेगवेगळी प्रार्थना प्रस्तावनेन तयार केल्या सुमेस्तांक देव बरें करूं आनी हांगासर ही गरजेंत भोव बरी रितीन मांडावळ करूंक कुमक केल्या आमच्या वेगार बाप बाजील वास हांकां आनी सर हांगाच्या याजकांक हांव देव बरें करूं म्हणटा ब्रदर ऑलवीन आसा ताकाय देव बरें करूं आनी फादर क्लिफर्डान सांगले बरी आमी समेज सगळां हॉलांत मेळया तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं
आम्ही वेता तुझ्या जेवणात पोषण सोडून सोम्या आम्ही वेता सोम्या तुझो स्पिरिट घेऊन आम्ही वेता संदेश तुझो प्रसाच्या बेसांव तुझे आमचे देव म्हूण मागता मिसांव तुझे जीवच्या मुगाळ पुत्रा सोवेन आंकवार मोरी आशीर्वाद दी आमकां जेजू बळ्या आनी कालत्या काळजाच्या करकाळी तुझ्या काळजाके मरियेच्या दुलुबी काळजा सातमचे बचावे जेजूच्या भोव पवित्र काळजा आमचे कर भगवान अगेन कुसेचे कुर्वे कुर्वे नवरम आमच्या देवा आमच्या दसमांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नावी आमेन. जेजू परम याजक आमचो मेल्किसेदेकाच्या वर्गाचो खुशी करून बापाची बली भेटून जिणेची सोडवण आमकां लाभोवचो उजव्याक बसून बापाच्या कश्टा कांतान जिणेच्या दयादार जोन दिवचो ताचे थंय मिचलेली परजा याजकी वर्गांनी एक पवित्र राष्ट्र आमी ताचे संगी या आमी दैरात देवाच्या कुरपेसी सणाशी